आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरोणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदांकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदांकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाल. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी सोंसरान जावं. आमचो दिसपटो वयतरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात.
आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्याक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माया पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पूर्ण चड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग
जेजून बसायला ते आमकां आमकां फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां ससनाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. May the grace of God be
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कायपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कायपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupenburele, survespo chatainsa, ostremade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, वर्षोकार वर्षोकार सुप्रियात्म्यान, सुप्रियात्म्यान, मोकरून चोड मोदी गरज करून असलेल्या, चोड गरज असलेल्या. नमान राणीये, काकुतीचे काकुळीचे माये, तूच की आमचे जीवित, अमृत आणि परवासो, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्या. मागुया देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल To search for the
पिताचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माया पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चोड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें ओ म्हज्या जेजू, मोगाचें उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार काणकोणांतल्या आमकां उज्यांतली, काणकोणाच्या वर सरकार सगल्या सगळ्या आत्म्याक भोव करून चोड गरज आसलेल्या. गरज आसलेल्या. 5वो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatayansa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache Jesu, bugosam kamchi patka, nivaram kaim panantlia ujantli, vorsorgar subliatmyan, vokurun chodguras asvalya. Noman raniye, kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut आणि borvaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. Through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary. When Jesus met with rejection,
Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore Rani tu sorka samsarachi So that some chamokan lastoli Saluna kay mai mokachi Bapaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. सोतमान तंदेवाक, सोरपुदेदार बापाक,
स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाताक खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोडपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जिवण केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरूक चड गरज आसलेल्या दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा मार्कू 16:19 आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन उठसून पळयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला
आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या अवलाद महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदाकाल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक करून चोड गरज आसलेल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या अवलाद नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगयंतीम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbalile, Silvespo Jatayan's house, Tramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache Jesu, bugosam kam bugosam cipatka, nivaram kaim konantlia ujantli, vor sarkar sugli atmyan, mokurun chod guraza svalya. Naman raniye, kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso, ami podeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळच्या रातीनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोझारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळ अशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Tu mori mai dishkalamchir somistu shaborganchir. Tu mori mai dishkalamchir somistu shaborganchir.
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozutushi obar donodor amchir kaklutichi doya mai Aixap somesta chi me porvato vina kayam chamak nyachi doya mai Aixap somesta chi me porvato vina kayam chamak nyachi. I love my mago mozo tushi ubartonado amchir kakludici doyat mai Aixap somesta chi me porvato vina kayam chamak nyachi doya mai
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूप दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चोड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलेल्या. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमच्या बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespochatae saus, tramade tusudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panatlia nivaram kaim panatlia ujantli, ujantli, Warsorkar Warsorkar subliatmyan, subliatmyan, Mokurun Chodgurat Mokurun aslalya. Chodgurat aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Moima Bapak and Putak and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. O Majamaga Jesu, Gosamka, Chipatka, Nivaram Kai Panatlev Jantli, What Sarkar Suglev Pol Kulchur Zaslolia. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा Moima आमेन. Bapak and Putak and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदांकाळ O आमेन. Majamaga Jesu, Gosamkam Chipatka, Nivaram Kai Panatlev Jantli, What Sarkar Suglev O Kurun Chur Zaslolia. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim nivaram panantlia panantlia ujantli, vor sorkar subliat sorkar myan, mokurun chod sobliat gurat myan, aslalya. gorod aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल To search for the
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन ओ म्हज्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलोल्या चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojata and saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor sopli sorkar atmyan, sopli mokurun atmyan, chod odi gora kurun zaslalya. chod gora zaslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutsche maye, tunski amche jivit, amrut ani porvaso, ami podeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल As we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलेल्या. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata in saus, Namade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panatlia panatlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor subliat sorkar myan, subliat mokurun myan, chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest. Come with Thy grace and heavenly aid to fill the hearts which Thou hast made, to fill the hearts which Thou hast made. O Comforter, to Thee we cry, Thou hand me give.
of life and fire of love and sweet anointing from above and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot diucap, ngồi đang sút ta porgot kocap, kudang kotun nato diucap, papan maka at modila, povitat mo mojit deola, maka povit koronata, mafishandi sotos priti, mochang porkon koronata, povitat mo mojit deola, maka povit koronata, mafishandi sotos priti, mochang porkon koronata. Duki sali tansa puso, patyang mafi taron pavo, sosar potlun davo korum, papan maka at modila, povitat mo mojil deola, maka povit koronata, mafishandi sotos priti, mochang porkon koronata, povitat mo mojil deola, maka povit koronata, mafishandi sotos priti, mochang porkon koronata.
that's real. Open hearts of our soul, many splendid body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्साद मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात.
आमच्या बापा सुरगेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mure कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv and Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kan Konat Leujantli, Bor Sorgar Sokleot Myang, Bokurun Sod Gorosaslolia. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचे देंवता. दोरुम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kan Konat Leujantli, Bor Sorgar Sokleot Myang, Bokurun Sod Gorosaslolia. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Service Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग
जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिवितां मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेण्यानी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आंबाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार काणकोणांतल्या आमकां उज्यांतली, काणकोणांच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चोड भोव गरज करून आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. 5वो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोजटा आणि सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, Cupenburele, Silvespo Chatainsa, Ostramade to Sudeus, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panatlia nivaram kaim ujantli, panatlia ujantli, वर्षोद्धार वर्षोद्धार सगळ्यात सगळ्यात मोकरून ज्ञान, चोड मोदी गरज करून असलेल्या चोड गरज असलेल्या. नमान राणीये ककुतीचे ककळूतचे माये तूच की आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection,
Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore, rani tu sorka samsarachi, so that chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्साद मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस
सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातखां आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणाच्या उजांतली उजांतली, वर सरकार सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव बरी करून चड करून गरज चड आसलेल्या गरज असलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस्पोचठाय सावस्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या.
तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र शुभेच्छे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चोड गरज आसलेल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार.
नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. मोच्या मोगाचे ओ मोच्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमची आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणातल्या आमकां उजांतली कोणाच्या उजांतली, वर सकाळ वर सगळ्या सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून आत्म्यांक, चोड वो गरज करून चोड असलोल्या गरज असलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणातल्या आमकां कोणातल्या उजांतली वर उजांतली, सकाळ वर सगळ्या सकाळ आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक, चोड उदी गरज करून असलेल्या चोड गरज असलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोझारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा.
आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine. Breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Doya
Bapaचे, Putaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानतां देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारीत हांव जल्मलो पोंस पिल्यात खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानतां पवित्र आत्म्यांक
कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन उठसून पळयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, Saustra, to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosamkan, Chipatkan, Nivaram Kai Panatlia Ujantli, What Sorkat Subliatmian, Pur Kulchur Zaslolia. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बापा सगळं साय चनाव वोट जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosamkam, Chipatkan, Nivaram Kai Panatlia Ujantli, What Sorkat Subliatmian, Pokurun Chorgoros Zaslolia. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Berele, Serves Pojata, and Saus, Tremade to Sudains, Deus Put Jesu. भगवंती इम्रे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen service por jadayan sao, sramade tu sudayim sudayim put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये आपापया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen service por jadayan sao, sramade tu sudayim put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये आपापया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupen service por jadayan sao, sramade tu sudayim put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये आपापया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen service por jadayan sao, sramade tu sudayim put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये आपापया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen service por jadayan sao, sramade tu sudayim put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये आपापया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panatlia nivaram kaim panatlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod mokurun guraza chod slalyan. guraza. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso, आम्ही आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोझारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोट ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन उठसून पळयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारम कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोळ करून चोड गरज आसलेल्या चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक करून चोड गरज आसलेल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट आमचे बापा तू स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves portatain saus, Ramade to Sudai, and Sudai to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam kam cipatka, cipatka, nivaram kam panantlia nivaram kam panantlia ujantli, vor ujantli, sorgar vor subliatmia, sorgar subliatmia, mokurun chod odi gura kurun zaslalya. chod gura zaslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche mai, mae, तुझ tunski amche jivit, amrut ani porvaso, आम्ही ami pordeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. Be quiet to thee.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19.
आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलेल्या. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Serves Pochatayan Saus, Ramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moja Mogache Moja Jesu, Mogache Bugosam Jesu, Kamchi Bugosam Patka, Kamchi Patka, Nivaram Kain Panantlia Nivaram Kain Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Supliatmiang, Supliatmiang, Mokurun Odi Chodgurat Kurun Aswalya. Chodgurat Aswalya. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल through life alone, since we are most led by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus.
Jesus, your loving Son, come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows it's stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika glutin gibolore, rani tu sorga samsarachi, sodansa chamokan lastoli, sanuna kai mai mokachi, palmai. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5. ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस
सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस बुगोस आमकां आमची निवार पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन उठसून पळयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचें जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या चोड गरज आसलेल्या चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. मोच्या मोगाचे ओ जेजू मोगाचे उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चोड गरज असलोल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ मोजे मोगाचे ओ मोज्या जेजू मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज असलेल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया.
आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी हो तेर्स
सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. Baba Kani Puta Kani Putrotmyang. आदी आता आनी सदा सदांकाल. 5. Orkache मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima आमेन. Baba Kani Puta Kani Putrotmyang. आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां चिपातकां जिवारामकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रमध्ये तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Muima Bapa, Kaniputa, Kanipuetrotmian, आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosamkan, Chipatkan, Nivaram Kain Panatlia Ujantli, War Sorkar Subliotmian, Pol Kulchor Rosaslolia. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Muima आमेन. Bapa, Kaniputa, Kanipuetrotmian, आदी आता आनी सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosamkam, Chipatkan, Nivaram Kain Panatlia Ujantli, War Sorkar Subliotmian, O Kurun Chod Goros Aslolia. पांचवो अर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Belele, Silvespo Jadayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramade to Sudavis, Davis Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramade to Sudavis, Davis Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramade to Sudavis, Davis Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramade to Sudavis, Davis Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogache O Moja Jesu, Mogache Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kam Nivaram Panatlia Kam Panatlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Okurun Chodgorat Okurun Aslalya. Chodgorat Aslalya. Noman Ranie, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जिवण केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा मार्कू 16:19
आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenbrele, servespo chatayan sao, sramadet sudaivun, sudaiv suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor subliat sorkar myan, subliat o kurun myan, chod odi gurat kurun aswalya. chod gurat aswalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझगे आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळका तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest.
gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot iucak, ngồi đang sút na porgot kocak, kodiang portut na dot iucak, papan maka at modila. Povitat po mochil đeo lang, makapovit koronata, mafishani sotos priti, muchang porkon koronata. Povitat po mochil đeo lang, makapovit koronata, mafishani sotos priti, muchang porkon koronata. Duki sali kansa puso, patyang mafi naron pavo, sosar potlun davo korum, papan maka at modila. Povitat mo mochil đeo lang, makapovit koronata, mafishani sotos priti, muchang porkon koronata. Povitat mo mochil đeo lang, makapovit
Saros naiti Sorga vili kurbengo Sateniaci tu preskai Tu mon deva babace Tene baban masaini Utur kavan tonanle Amcha monamus bhakti Kansam morga usala Usok soy makham genya Nirutariti kota Daunai amcha duspana Shakti vikasodakar Sokle luksan matangsha Morya margaram kanga बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जिवण केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां
आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें.
आमचे बाप्पा सुरगींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक पोट चोड गरज आसलेल्या चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज असलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्यामदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज असलोल्या. नमान राणये काकुळीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता.
गिरेस्तांक रिकामी हात आनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदांकाल. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या